असो न्हू रे म्हाका एक सांग तुमीच तेजी परिस्थिती जाणा मरे तो हॉस्पिटलान खंयच्या परिस्थितीन आसा तो खंय तरी दोन्ही सायड पळोवपा जाय ना रे आमी दोनूय सायड पुलिसांकडे केस उडोवले ऑलरेडी सस्पेंड केला सस्पेंड केलो म्हणून जालें रे पूण आमी तेजे कडेन उलयता न्हू आमकां फुटेजूय जाय पूण आमकां उलोवपाक जाय एसपी कडेन विचारपाक जाय बाबा आमकां फुटेज जाय एसपी तो पळय रे बाबा आमी गेट बंद करूंक ना गेट तेंच्यांनी बंद केला काय शंकर बाब आमी पांया पडले आता तुमच्याय पांया पडटा ना पांया पडटा आनी तेंच्याय पांया पडटा तुमच्याय पांया पडटा तुम्ही काबार केले तुम्ही आमकां मेंटली काबार केले तुम्ही सारखे कोणाक घातले आमकां इंडिकेट करता आमी कोणाक हेल्प आमकां कितें पयशे मेळपाचे आहा म्हूण कोत्ताय आमी इतले पुलीस पुलिसाकडे सुद्धा सांग म्हाका व्हिडिओ घालून वताय हांव मोठाय मिस्टेक तेगे ना मोठे मिस्टेक फकत तेका गाडयेचेर मारलो म्हूण तेका धरून हाडलो मिस्टेक तुमगे लॉ पूण मागीर तुमी करया मरे प्रोसिजर व्हिडिओ घालून हाडलो हितू कोतू तो पडलो ना हिंगा पडलो पडलो तो हिंगा पडलो हिंगा मागलो हिबाचो फोन काडून तेका घालूं पडलो आमकां कितें आहा म्हूण आमी हिंगा बेकार आहाय म्हणून कितें येवं नाय फकत सांगता आमकां प्रूफ जावं फुटेज दाखयली क्लियर जालें तो म्हणटा कितें कांय करूंक ना आणि न्ही पुलीस was trying to shy away. Police was trying to shy away. पुलिसांक जाय जाल्यार एफआयआर त्या दीस करपाक जातालो 7-8 दीस जाले हांवें जेन्ना जाप केली हांव जेन्ना भायर सरलें हांवें बोवाड केलो तेन्ना एफआयआराची चौकी जायना they were trying to hide this matter लिपोवपाक सोदताले पुलीस 8 दिसान एफआयआर काड तेन्ना हांवें आवाज उपर उठयलो तेन्ना हांव सीएमाक सांगू सोदता हांव निशेध करता गोंयकारांक न्ही जस्टीस नापायला तेंकां अशें दवरना सुण्या भशेन भायर दिस इज द ट्रिटमेंट आमी अशें करपाचें निशेध करता